आमकां कित्याक आमी एक कितें तरी जिद्द धनगर म्हणून आमी जिखपासाठी बसला, आमकां त्रास जावपाक जायना। आमी आतां आमची वया जाली, आमच्या भुरग्यांचे फाल्यां सकाळी कितें, भुरग्यांच्या भुरग्यांचे कितें, हे लायफ आमी चिंतता। तेन्ना आमी आतां ही रस्त्यार देवला ते एक कितें तरी जिद्दच करपाक आमी देवला। कित्याक लागून हे जर असली वेस्ट येवपाक लागले जाल्यार इतीन फुडें आनी कितें कितें करतलो तो, इतीन फुडें आनी कसल्यो कसल्यो लायनी हाडटलो। ती जे लायट आमकां केला ते मेरेन आमकां दिसाक 4 फावटी तरी लायट नासता घरान आमच्या। उदक आमकां दिला ते मेरेन उदक सामकें रेबो आमी खाता, रेबो उदकाचो वता आमी, त्या उदकाच्या रेब्यानूच आमकां आनी दुयेंस वाडटा। हे आतां डिसेंबर म्हयनो जाले, एक 4 म्हयने जाले, ही थंडी मनशाक वचना। 2 दीस तेणी मातशें कमी केले, परत तेणी घाण चालू केली, परत मनशाक परत न जाले, परत दुयेंस पडपाक लागली। करतली कितें आमी वचपाचें खंय? आमी धनगर वाडो हो हांगाचो आयचो न्हू जाल्यार कालचो न्हू, तो फोंड्यासून येवन हांगा लोकांक घालून तेणी फॅक्टरी चलोवन लोकांक धंदो दिला, कित्याक भायल्या लोकांक दिला, आमच्या लोकांचे न्हू। आनी आमी लोक तेजेर पोट भरपाक वचना, आमी आमच्याच कितें तरी कश्टाचेर पोट भरता। पूण हे तरेन आमकां तेचो धंदो हांगा चलपाक जायना, कित्याक आमी मरतली न्ही, आमकां गांवाक जगपाक जाय। आमचो फुडलो फ्युचर कितें तरी भुरग्यांचो आसा जाल्यार आमी करपाचें कितें, आमी खंय उरपाची? आमकां कितें तरी आमची आतां लायफ कमी जाल्या, पूण भुरग्यांचें लायफ ना आमच्या। इतलो मोठो गांव आमचो, तो म्हणटा 2 घरां, ती तेन्नाची 2 घरां तुका खबर नासतली, आमकां खबर आसतली। आमच्या आंजे म्हणजे हांगा खंय आसा खंय ना ते तेका खबर नासलें, आमकां खबर आसतलें न्हू। तेन्ना आमी तेका सोडपाची ना, आमी हे कितें तें एक करपाचें म्हणजे करपाचें, आमी आनी कशीच सोडपाची ना। आमचें कितें आमचें जगपाचें आहा फुडें, आमकां मरपाचें ना। आमची 2 दीस बायल जाणटेली आमच्या वांगडा बसली उलयली, अकस्मात तिका मरण येयलें, असलें मरण जावपाक जायना। तिचो जर उसवास तोडलो जाल्यार ती कशी वाचतली म्हाका सांगा? तेन्ना आमकां कितें तरी येवशी सामको फुडें व्हरून तो कितें तरी कमी करपाचो कितें तरी जावपाक जाय आनी हे तेजें बंद करपाक जाय आमकां। आमचे धनगर समाजाचो आमचो वाडो हो, आनी आमी धनगर समाज केन्नाच फाटी सरना। आमी डोंगरांनी रावून म्हशी गायी करून सगळें करून आमी हांगा जागो ना थंय गेली, थंय जागो ना थंय करून आमचे धनगर लोक हे दवरले। आनी धन दौलत म्हणटा ती धनगरा कडेन, दही ताक कोणा कडेन आसले, धनगरा कडेन आसलेले। ते धनगर धान दौलत घेवन धनगर रावलेले, म्हणून धनगरांचे व्यवस्थित गोरवा कडेन म्हशी कडेन तेंचें लक्ष आशिल्लें। तेन्ना तेंच्या जमनीचेर लक्ष नाशिल्लें, ते कितें पोटाची भरीक देवा, थंय गेल्यार म्हाजी गोरवां कितें पालो खातली, हांगा गेल्यार खंय तरी म्हाज्या गोरवांक दूध मेळटलें। हे तरेन धनगर लोक गांव सोडून, गिरीन सोडून, डोंगर सोडून खंय खंय तरी देंवताले, उदक पाणी काय मेळटलें काय आमच्या गोरवांक, अशें हे आशेन धनगर लोक पिसो जालो आनी फसयले धनगर लोकांक। तेंच्यान गांव सगळे दुसऱ्यांनी हाडयले, धनगर लोकांक पिशे केले। हांगा एक म्हणटा काजिमा म्हणटा, थंय आमची एक 3 घरां आशिल्ली पयलींची लोकांची। त्या लोकांनी कितें सांगिल्लें, तुमी हांगासर रावू नाका, हांगासून वयल्यान मोठो कानेल येता, तो कानेलाचो जर उदक येयलो जाल्यार तुमी व्हांवून वयतली। आमचे बाबा भिले, दुसरे कडेन गेले, दुसरे कडेन घर बांदले, दुसरे लोक येयले, तेंच्यान तो जागो अडवलो, कानेलाचें उदक येयलें, स्वच्छताय आपले घेतले न्ही। तेन्ना आमचे बाबा पिशे न्हू, साणे आसल्यार तितले वयचे नाशिल्ले, अशें जालां पयलींच्या लोकांचें।